बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणांदो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेलो दीस आवडटा आनी येवकार तुमकां ह्या देव मंदिरान. जेजू आमच्या सौम्य आनी गुरू सांगाताक मागण्यांत वेळ सारूंक आमी एकठावल्या. जुवांवाच्या श्रीवर्तमानान पयल्या आवेसवर जेजू मनीस जाल्ल्या गुटाचो ह्या उतरांनी आमकां उगडास करता. सोबद मनीस जावन दिसती पडलो आनी अशें ताणें आमचे मोदें तिकाण केलें. तोच मनीस जाल्लो देवाचो सोबद ह्या वेळार भोव पवित्र संस्कारान आमचे मोदें हाजीर आसा. ताका येवकार दितना गीत गावुया, ए जेजू मोजे ताय. ए जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे ताय, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे ताय, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान तुका विसरून गेलो. तुजेच कोरपेन, तुजेच दयेन, तुजे ताय सौम्य फाटी पडटलो. तुजेच कोरपेन, तुजेच दयेन, तुजे ताय सौम्य फाटी पडटलो. ये जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे ताय, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो, सगळेंच करून हांव सगळोच तोकलो. हांव ताणेलो, हांव भुकेलो, मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. हांव ताणेलो, हांव भुकेलो, मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. ये जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे ताय, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मोजे ताय, राव जेजू मोजे ताय, तूं सांगे आसतना नाका म्हाका काय. जेजू, ह्या शांत आनी शुभ वेळा पासो तुका आमी आर्गां दिता. तुज्या देवपणाचो वैभव सोडून मनशा सैम घेवन तुवें आमचे मोदें तिकाण केलें. देखून आमी तुका दिनवाजता. जोरूय साद्या उंड्याच्या रूप घेवन तूं आमचे मोदें आसाय. तोरूय
तूं आमचे मदें खरो देव जावन आसाय म्हूण बाबार्थाच्या दोळ्यांनी आमी तुका पळयता आनी व्हडी भोक्तीन भावार्थान आनी खालतिकायेन आमी तुका नमस्कार करता. हे वेळार सगल्यांनी जेजूक नमस्कार करचो. सगलीं बसूया. मोगाळ जेसू, वस्तूंनी गिरेस्तकायेन आनी जाणवायेन आमी गोरवान भोंवल्या. हे गोरवा वरवीं आमचें सगलें सादेपण आमी दापून दवरलां आनी दुसऱ्यांचे बरेपणा खातीर ताका भेट करूंक आमी फुडें सरूंक नात. बोगसोण्याच्या जाग्यार आमचे काळजान राग द्वेस पयलो जागो दिला. असल्या वेगवेगळ्या परिस्थितीन आमी चुकल्या. हे वेळार आमी पातकी म्हूण वळखून जेजू लागीं बोगसोणें मागुया. गीत गावुया भोगोस म्हाका. पातकांत हांव जियेला जेजू भोगोस म्हाका. पातोक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातोक मोजें जेजू काळजांत म्हज्या रिगला. पातोक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातोक मोजें जेजू ओतबीत म्हज्या रिगला. पातोक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातोक मोजें जेजू कुटुंबांत म्हज्या रिगला. पातोक हांवें केला सोम्या म्हज्या. वेगवेगळे तरेन जेजू आमकां भेटला. ह्या संयोगाचो आमी उगडास करुया आनी ताका दिनवाजुया. मोगाळ जेजू, आमचे आवय बापूय, भाव भयणां आनी हेर कुटुंबाच्या वांगड्या वरवीं तुका आमी भेटल्या. तुजो अनुभव आमकां मेळ्ळा. पवित्र संस्कारा वरवीं आमच्या जिवितान पावल मारलेल्या पासत तुका आर्गां दिता. तुजें आमचें जिवीत तूं आमचें जिवीत पोरजोळायताय आनी तुज्या पावलांनी आमची पावलां फुडें मारूंक भरपूर आदार दितल्या पासत तुका वाखाणटा. जसो तुवें आमचो मोग केलाय तसोच आमी एकामेकाचो करूंक तूं आमकां जोण एकल्याक आपयताय. ह्या सगल्या पासत एकाच ताळ्यान गायनांतल्यान देवाक दिनवाजुया. गीत गावुया E4. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक दिनवाजुया. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक दिनवाजुया. महिमा तुका, वैभव तुका,
एकाच एकाच कोर्या देवा उर्पुनी बेट आर्गां दिता तुझी मोगाळ पोचा देवाक आर्गां दिवया देवा तीन वासुया देवा आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया आकाश प्रितुम तुवें रोसलाय होय तूच दिसा बाळटाय रोज नामोदे आमकांय रोसल्याय तुझी करूंक सेवा देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया. बींग देवाचें उतर. हेंच देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावुया. लुकाचें शिवर्तमान 24:8 वोळ 4 ते 8. लुकाचें शिवर्तमान 24:8 वोळ 4 ते 8. दोर एका नोंगरान धांवन लोक जेजू सोरशीं येतालो. अशें एक उरपूंच एकठांय जाली तेन्ना ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो वोंपी आपलें बी वोंपूंक गेलो. वोंपतना थोडे बी वाटेर पडले आनी लोकांन ते माडोयले आनी मोळबावेलीं सुकण्यांनी येवन तें खेलें. आनी दुसरें कोडपाचेर पडलें. तें किल्लोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें. हेर कांट्यां मोदें पडलें आनी कांट्यां बरोबर वाडलें आनी ताणें तें दामून दवरलें. हेर बोरी जमनीर पडलें आनी किल्लोन 100 पोट ताका पीक दिलें. आनी व्हडल्यान हाडून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलोल्यांनी हें आयकोचें. देवाचें उतर हें. बी देवाचें उतर. आनी बोरे जमनीर पडला ते बरें आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात तीं. जेनी आपल्या गरीब आवय बापायची एकलीच मोगाळ दू. शिकपाक आनी दुसऱ्या संस्कृतीक कार्यावळींक हुशार आशिल्ल्यान कॉलेजीन ते खूब पोरजोळटाले. सगळीं तिचे साबार गुणां खातीर वाखाणटात. आपल्याक सोंपेपणी तोखणाय मेळटा ती पळोवन ते आपले त्यागी आवय बापायचे कोश्ट विसरता आनी वायट इश्टागतीच्या गुलाम जाता.
बऱ्या गोराब्यांतले जेनी सवकास आपल्या जिविताचीं पावलां वांकडी दिशेन मारता. आपल्याच हातांनी आपलो सोबीत फुडार पिसुट्टा. आयच्या वर्तमानान जेजू वोंप्याची वोपार आमकां सांगता. ह्या वाचपान 4 तरेची वेगवेगळी जमीन, बी एक सारकें आनी वोंप्पी एकलोच. वोपारीचो वर्थ वो समजणी जेजू अशी दिता. बी आनी जमीन. बी देवाचें उतर आनी जमीन आमी वेगवेगळीं मनशां. देव आमकां सगल्यांक बोगोर आपयता. सगळीं आमी देवाचें उतर घेता, पूण जिन्सां तोरेनी आमी तें घेता. थोडीं सारकींच काळीज आनी मोन लावन तें घेता, जाल्यार थोडीं एका कानान आयकून दुसऱ्या कानांतल्यान भायर उडयतात. पयली जमीन, वाटेर पडटा तें बी. ही मनशां देवाचें उतर आयकतात, पूण ताचेर बाबाट दवरिनात. आमच्या काळजांनी राग, वायट चिंतनां, फोटिंगपण, निड्डूकाय भरलेलें आसता आनी देवाच्या उतराक जागो आसना. देखून देवचार येवन तें काडून व्हरता. दुसरी जमीन, कोडपाचेर पडटा तें बी. देवाचें उतर खुशालकायेन आयकतात आनी मानून घेतात, पूण जेन्ना कोश्ट दूख येता तेन्ना देवाचेर गुणगुणटात आनी उण्या भावार्थाक लागून देवा सोडलीं पयस वेतात. तिसरी जमीन, कांट्या मोदें पडलां तें बी. ही मनशां देवाचें उतर आयकतात, पूण संवसाराचे गिरेस्तकायेक आनी मौजेक लागून तीं देवा सोरशीं येवंक पावनात आनी पीक दिवंक पावनात. आनी चवथी जमीन, बी बऱ्या जमनीर पडटा तें. ही मनशां देवाचें उतर आयकतात, आपल्या काळजान भावार्थान मानून घेतात आनी जिवितान पाळटात आनी आपले बऱ्या कोन्या वरवीं सासणाचें सूख मुणगे बरें पीक दिवंक पावतात. आयज जेजू आमकां दोर एकल्याक बरी जमीन जावंक आपयता. आमच्या जिविताच्या कांट्यांच्यो वो खोडपी जमीन सोडूंक उलो करता. आमच्या काळजांतल्यो वायट संवयो आनी वांकडे रस्ते सोडूंक उलो करता. जशें जेनी गर्वान भरोन वायटाक सांपडलें आनी आपलेच हातांनी आपलें जिवीत पिसुडलें, असली पाड जमीन नितळ दवरूंक जेजू उलो करता. इजायस प्रवादी 24:5 वोळ 11 आमकां अशें सांगता. म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बोगोर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शांती पावयता. तर देवाचें उतर आमच्या काळजान बरी जमनी भाशेन
मुणगे आमच्या बऱ्या गुणा वरवीं आमच्यो बऱ्यो कोन्यो उतरां आनी वागणूक आपणावंक शेगुणाचें पीक दितले देखीवन जिवितांतल्यान सुभाव पीक दितोली मनशां जावंक प्रयत्न करुया. हे वेळार गीत घेवया. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड, मेक इट एवर न्यू. चेंज माय हार्ट ओ लॉर्ड, मे आय बी लाइक यू. Change my heart, O Lord, make it ever new. Change my heart, O Lord, may I be like you. मोगाळ जेजू, आमच्या काळजांनी तुज्या उतरांचें बी वोंपूंक आनी ताचो आमी जायतो फोळ काडूंक तुवें आमकां हे सुवातेर एकठांय केल्या. तुज्या उतरांचो फोळ काडूंक आमकां आयती कोर म्हूण मागतना आमच्यो गरजो आमची मागणी तुका आमी उबारता. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दोनिया देवा, आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारतात उलो. आमी जोण एकल्यान आमचे समुदायेन आमचे फिरगोजेन देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक आनी दुसऱ्यांक शिकोवंक बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा, आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आपल्या वोपारींनी जेजू आमकां आपलो बाप दाखोल करता. तर ह्याच बापाक वळखून ताचो मोग करूंक आमी पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा, आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या जिवितांत आमच्या गोराब्यांनी आमी करता त्या वावराचो फोळ येना कसो आमकां दिसता. तेन्ना आमी निराशी जायना जावंक बापाचो आदार मागुया. जबाब. दुनिया देवा, आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमी देवाचें उतर बरें आयते मनान आयकूंक तें आमच्या काळजान किल्लावंक आनी एकाक 100 पीक दिवंक पावूंक आशिर्वाद आमचेर घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा, आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. दिसान दिसपटे आमचें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडूंक देवाच्या उतराची रूच आनी व्हडवीक
आमच्या काळजान रिगोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भूक दिपणान मारदावुलो. वोप्याच्या वपारीन जेजू आमकां वायटाक लेगून बरवशाची मनशां जावंक शिकयता. तोर आमच्या वावराक फळ येतलो म्हूण जाणा जावन बरवशान जिवंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भूक दिपणान मारदावुलो. सोगलीं दिमी घालुया. सोगलीं आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलेलें मागणें बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तान्नेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.